प्रितीच्या बाबा भयणीनो, सकाळी सान भायल्यान जाय तो घोग्यांनी पावस पडटा, तरी पूण आमी सगळीं हांगासर एकठांय जाल्या, मोगान आमी आयल्या, कित्याक सांत आंतोनीची परब आमकां समोरमूंक जाय. त्या सांताचो आमकां जाय तो मोग आहा, देखूनच आमी हांगासर आयल्या. इतलो पावस आसून पर्यंत थोड्यांनी घोडे कामांक सान लीव घेतल्या जायत, भुरगीं घोडे थोडीं इस्कॉलाक वचपाचीं आसलीं, आयज तीं रावल्यांत घोडे फेस्तान वांटो घेवंक जाय म्हणून. आनी आयज सांत आंतोनीची परब आमी समोरमतना आमकां सगल्यांक व्हड खुशालकाय भोगता. लोकांचो आवडीचो भागिवंत तो, इज द सेंट ऑफ द पीपल. आयज ताची परब आमी समोरमता आसतना प्रितीच्या बाबणीनो, आमच्या कुटुंबाचेर आमी नदर मारूंक आयचो सेवाधर्म आमकां सुचयता. फोकस ऑन फॅमिलीज. आनी आयज जेन्ना सांत आंतोनीची परब आमी समोरमता, एक धाकटुली घडणी ताच्या जिविताक सान तुमचे मुखार दवरता. एक दीस खंय कोण एकलें तरणाटें चेडूं आपल्या खांदाचेर उदकाचो कोसो घेवन बांयशीन गेलें आनी उदक भरून ते परत घराब येतालें तेन्ना तें निसरलें आनी कोसो खंय जमनीर पडलो. प्लास्टिकाचो कोसो न्हू, तेन्ना मातयेचे कोशे ते. कोसो जमनीर पडोन कोसो फुटलो आनी उदक सगळें व्हारोलें आनी हें चेडूं रडोंक लागलें. आनी तेन्नाच सांत आंतोन ते वाटेन पावलो आनी सांत आंतोनीन तिच्या चेडवा लागीं विचारलें, बाय तूं कित्याक रडटाय? आनी तेणें सांगलें, पळय आपल्या मॅडमीन आपणाक धाडलां हिंगासर उदक भरपाक, पूण आतां कोसो फुटला देखून आतां म्हजी मॅडम म्हाका उलयतली, घोडी म्हाका त्रास करतली. आनी सांत आंतोनीन खंय त्या चेडवाक सांगलें, बाय तूं भियेना काय? आनी ते कोशाचे कुडके, मोडलेल्या कोशाचे कुडके घेतले आनी एकठांय धरून तो कोसो आहलो ते भाशेन करून तेका खंय परत हो कोसो ताणें दिलो. त्या चेडवाची दूख सांत आंतोनीन समजून घेतली आनी ही मिलाग्र सांत आंतोनीन केली. प्रितीच्या भाव भयणीनो, सांत आंतोनीन मोडलेलो कोसो परत करून त्या चेडवाच्या हातांनी दिलो. आयज आमचे गोराबे जाय ते मोडल्यात, हे मोडलेले गोराबे सारके कर म्हूण ह्याच सांत आंतोनी लागीं आयज आमी मागुया. जेन्ना कुटुंबाचेर गोराब्याचेर आयज आमी नियाळ कोत्ता, आमचे गोराबे नाजारेतच्या गोराब्या भाशेन जावं दी म्हणून. कितलेच फामिली आयज तुटून गेल्यात, काबार जाल्यात. एक धाकटुली घडणी सांगता, कोण एकलें चेडूं न्होये क्लासीन शिकता, ते एक दीस म्हाका मेळोंक आयलें आनी म्हाका सांगतालें, फादर आमच्या फामिली पासत माग. कितें जालें गो? म्हटलें, फादर म्हज्या फामिलीन म्हजी डॅडी मामी आसा, म्हाका एक धाकटुलो भाव आसा आनी आमच्या घरांत सदांच झगडीं केस्तांवां किजिलां जातात, उजोती जातात डाडा मामा मदें. आनी म्हाका भिरांत दिसता, डाडा मामा दोशी जायत म्हणून, ती सेपारात जायत म्हणून म्हाका भिरांत दिसता. कित्याक ती झगडटा ते भाशेन फादर केन्ना पासून एक फावट आंगार पासून वयतात आनी तेका लागून फादर म्हजे भितर भिरांत येता. आनी एक फावट म्हजो डाडा म्हजी मामा म्हाकाय घालतात, लोटयतात त्या झगडीन. एक फावट मामी म्हाका आपोवन हाडटा आनी डाडा आपोवन हाडटा, कितें गो तूं सारकें पळय तें मामाक सांगूंक तुका कळना? डाडा मामी म्हणटा सारकें आहा तें डाडाक सांगूंक कळना. आनी हे भाशेन म्हाकाय दुखलून घालतात तेंच्या झगड्यांनी. आनी फादर हें सगळें चिंतून हांव बॅलन्स कोत्ता, हांव डाडा मामा मदें बॅलन्स कोत्ता. आनी आतां फादर म्हाका जॅम रातची सारकी पडना. 14 वर्साचें भुरगें म्हणटा म्हाका, रातची जॅम सारकी पडना आपणाक. आपूण न्हिदता आसतना भिरांतीन आपणाक स्लीप पॅरलिसीस म्हणटा पळय ती जाता. स्लीप पॅरलिसीस म्हणल्यार कितें? न्हिदेन आसतनाच आंग दोल्लेल्या भाशेन जाता. त्या टायमार म्हज्यान कांयच करूंक जायना, आंग दोल्लां कशें म्हाजें. इतली भिरांत येता फादर, हांव डिस्टर्ब जाल्या फादर, शिकोवपूय जायना म्हाजें सारकें. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, हांवें एकूच कावज सांगला तुमकां, कितलेच हे भाशेन कावज आसात, कितले गोराबे मोडल्यात. जायते फावटी प्रितीच्या बाबा भयणीनो, घोव बायल एकामेकाशीन सारकीं आहा म्हणून सगळ्या समाजाक दाखयता. काजार आहा तेन्ना थंय वचोन बरी नाचता बा, सगळीं चिंता गोराब्यान बरें चलता म्हणून, पूण जायत्या फामिलींनी हे भाशेन फूट पडलेली आसा. आनी आयचो विशय आमकां उगडास कोत्ता की आमचे गोराबे आमी नाजारेच्या पवित्र गोराब्या भाशेन करूंक जाय. तर प्रितीच्यानो, कितें आमच्या गोराब्यान उणें जालेलें आसा काय? आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां स्पश्टपणी सांगता, ही म्हजी आज्ञा तुमकां, एकामेकाचो मोग करात. प्रितीच्यानो, आयज आमच्या गोराब्यांनी हो मोग, हो हुस्को, हें बरेंपण सामकेंच देंवलां.
आयज आमच्या गोराब्यांनी एकाच लागून बरेपण ना. जेजूची ही उतरां आयज एकामेकाचो मोग करात. आनी हांवें तुमकां विचून काडल्यात कित्याक लागून तुमी फळां दिवची म्हणून. आयज आमच्या गोराब्यांक सान कसलीं फळां उत्पन्न जाता काय? वॉट आर द फ्रुट्स दॅट आर कमिंग आउट फॉर आवर फॅमिलीज टुडे? मोग, शांती, बोगसणे, बरेपण येता काय आमच्या फॅमिलीक सान? व ताचे बदलेक नाटकाय, निड्डुकाय, निश्ठुराय, वायटपण. प्रितीच्या बाबडीनो घोडे हें सगळें आमच्या फॅमिलीक सान आयज उत्पन्न जाता असलीं फळां जाल्यार सांत आंतोनीची देख आमी घेवया. सांत आंतोन आमकां कितें सांगूंक सोदता काय आयज? आमचे गोराबे आमकां बांदूंक जाय जाल्यार 3 मुखेल वस्तू आमी घट मनान दवरूंक जाय. पयली म्हणटा ती देवाची भक्ती गोराब्यांनी आसूंक गरज. आयज जायत्या फॅमिलींनी तेर्स रोजार जायना, मागणें रोजार जायना. आनी हेकाच लागून देवाचो मोग फॅमिलीन ना देखून आयज गोराबे जायते दोशी पडलेले आसात. एक काणी वाचलेली हांवें. एका फॅमिलीन खंय मागणें रोजार बा जायनासलें, कांयच जायनासलें. आनी एक दीस खंय त्या फॅमिलीन तांची शामाय आयली खंय भेट करूंक आनी थोडे दीस तांच्या सांगाता रावूंक. आनी आतां ती तांची माय पळयता घरांत मागणें रोजार कांय जायना. तांकां सुचयता तुमी रोजार मागणें करूंक जाय. ती कशीच आयकोंक तयार नात. म्हणटकूच ती शामाय कितें करता, आपल्या नातीक घेवन बसता, आपूण रोजार कोत्ता तेका घेवन. आनी ही नात ताची खुशाल जाता रोजार करूंक शामायच्या बाराबर. मागीर पाय येता, माय येता, कित्याक लॉस जाता तांकां. बाराबर रोजार मागणें कोत्तात. आनी शामाय थोडे दीस तांच्या सांगाता रावन एक दीस आपल्या घराक पोत्तून पोत्तोता. आनी आपल्या घरा पोत्तोल्या उपरांत तेन्ना पोत्तून रोजार मागणें घरान काबार जाता, बंद जाता. आनी हें धाकटुलें चेडूं आपल्या पाय मायशीन विचारता, डाडा मामा शामाय वचोन देवूय गेलो बाराबर काय म्हणून. along with grandma, has God also gone away from our family? प्रितीच्यानो नियाळ करूंक गरज. आमच्या फॅमिलीन घोडे काय बरें रोजार मागणें चलतालें. पूण आयज कितें जालां काय? आयज जायतीं कामां चड जाल्यान काय आमची वेळ मेळना काय आमकां? जायते फावटी आमची भुरगीं तांकां उगोण येता रोजार मागणें करूंक. आयज आमच्या फॅमिलींनी असलो येस्ताद जाला आनी तो तेर्स जावपाचो आहा तो दुखलीत वयता, फुडें वचत रावता. 7 जांक जाय आसलो तो 8 मागीर 9 10 मागीर म्हणटा ना सगल्यांक जेम येता, धाकटुलो तेर्स करया. तो एक फावट धाकटुलो तोय सारको जायना. असलो आमचो येस्ताद जाला. एक मागणेक टायम म्हणटा तो आसूंक जाय आमच्या फॅमिलींनी. देवाची भक्ती जरी तर आमच्या गोराब्यांनी ना जाल्यार प्रितीच्या बाबडीनो आमच्या गोराब्याची मुनां घोट आसनात. म्हणटकूच आमचो गोराबो नाजारेच्या गोराब्या भाशेन आमी करूंक जाय जाल्यार मागणें रोजार गरजेचें पयलें. दुसरी वस्त एकामेकाचो मोग आनी हुस्को जे भाशेन जेजू आमकां सांगता, एकामेकाचो मोग करात. प्रितीच्या बाबडीनो एकामेकाचो मोग फॅमिलीन आसूंक चड गरजेचें. एकदां कोण तरी आयलो खंय मादर तेरेजाक आनी मादर तेरेजाक सांगलें खंय, मादर तेरेजा म्हाका संवसारान बदलो पाडूंक जाय, संवसार बदलूंक जावो, म्हाका कितें करपाचें हांवें? आनी मादर तेरेजा त्या मनशाक सांगता खंय, बाबा तुका संवसारान नोसोरणी हाडूंक जाय, बदलो पाडूंक जाय जाल्यार एकूच काम कर, घरा वच आनी तुज्या फॅमिलीचो मोग कर. घरा वच आनी तुज्या फॅमिलीचो मोग कर. प्रितीच्या बाबडीनो जरी तर आमच्या फॅमिलींनी आमी मोगान जियेलीं जाल्यार संवसार कितलो वेगळो जावपाचो. पूण आयज फॅमिलीन मोग ना. जायते फावटी आमी दुसऱ्यांक बरीं, कोण भायलीं आहात तांकां आमी एकदम बरीं, पूण जायते फावटी आमच्याच फॅमिलीक आमी वायट असलें जाता. जायते फावटी फॅमिली फूल स्पेलिंग FAMILY. कितें फूल फॉर्म? फादर एंड मदर I love you. FAMILY. फादर एंड मदर आय लव यू. पूण हो मोग प्रितीच्यानो खरेंच आमकां फॅमिलीन दिश्टी पडटा काय? आयज आमी नियाळ करुया. आमच्या फॅमिलीन आसलेलो मोग आमी वाडोवया. सान आंतोनीची भक्ती आमी कोत्ता. तो मोगाचो मनीस व्हरतलो. दुसऱ्यांक आदार ताणें केलें. जायते फावटी भायल्या मनशांक आदार कोत्ता, पूण आमच्या फॅमिलीच्याच मनशांक जेन्ना आमचो आदार जाय, जेन्ना तांकां गरज पडटा, जायते फावटी तांकांच पावोवंक आमी विसरता. ही दुसरी वस्त. आनी तिसरी वस्त फॅमिलीची मुल्यां, द व्हॅल्यूज ऑफ द फॅमिली. आयज प्रितीच्या बाबडीनो ही फॅमिलीची मुल्यां जायतीं बिगडत कशीं गेल्यात. म्हाका उगडास आसा आमी ल्हानपणी सान आमच्या गोराब्यान वाडटाले तेन्ना आमकां शिकयलेलें, कोण मनीस येत जाल्यार घरा, कोण सोयरो कोण पावणो येयलो जाल्यार बरे भाशेन जाप कर, उडकी वचोन तांकां. आनी हे भाशेन आमकां शिकयलेलें.
पूण आयज काल जायते फावटी आमी पळयता जायते फावटी वडील जेन्ना घरान कोण दुसरी येतात पासून भुरगीं कॅर पासून करिनात कोण मोबायलार आहा मोबायल घेवनूच भायर सरता एकामेकाक ओडकोवप म्हणटा ती आयज खूब उणें जालां व्हॅल्यूज इन द फॅमिली तेच भाशेन जाणट्यांची सेवा जाणट्यांक एक बरें उतर दिवप पिडेस्तांची सेवा करप आयज जायतें उणें जालेलें आसा एका घोराब्यांत हांव गेलो एक दीस आनी थंयसर एक जाणटी माय आहली आनी तिची नात आयली आवचितूच आनी म्हणोंक लागले आगे तूं पिशी म्हणटा श्यामायक म्हाजे उजीरूच हांव बसोन तूं पिशी तूं एम.एडी. मॅड जाल्या तूं आनी चले नाती कशें उलयता काय म्हटलें तूं श्यामाय लागीं फादर तशीच कोत्ता ती आपुणूच नोको आरे जाणटी जाल्या मू ना फादर ती तशी तूं कांय नोको फादर प्रितीच्या बाबा बडिनो जायते फावटी आमी कोण भाशेन आमच्या वडिलांशीन उलोवंक जाय घोराब्यान जायते फावटी आमकां तें समजना कोण आमच्या भुरग्यांक फॅमिली व्हॅल्यूज आर व्हेरी इम्पॉर्टंट पूण आयज काल आख्खो फोकस मोबायलाचेर गेलोलो आसा प्रितीच्या बाबडीनो सगळीं मोबायल घेवन बिजी आसता आयज घरांनी आवय बापूय मोबायलार बिजी भुरगीं मोबायलार बिजी तरणाटी मोबायलार बिजी असलें जालेलें आसा एक बरें कोट मेळलेलें म्हाका Your cell phone has already replaced your camera, your calendar and your alarm clock. Please don't let it replace your family. तुज्या मोबायल फोनाक लागून आतां तुका कॅलेंडराची गरज पडना कित्याक मोबायलार कॅलेंडर मेळता अलार्म क्लॉक सकाळीं उठपाक आमी ते व्हडले अलार्म उजार करी ताची गरज पडना कित्याक अलार्म आयज मोबायलार आमकां मेळलोलो आसा कॅमेराची गरज पडना कित्याक कॅमेरा फोनारूच आसा म्हणटकूच द मोबायल हॅज ऑलरेडी रिप्लेस्ड युअर अलार्म क्लॉक कॅमेरा आनी कॅलेंडर डोंट लेट इट रिप्लेस युअर फॅमिली आयज जायतीं जाणां आपलो मोबायल मेळलो म्हणटूच तांकां फामिलांनीक नाका घरान आनी कोणूच नाका आनी हेकाच लागून आयज काजारी जिवितान पासून दुबाव उपरासल्यात वायटपण भितर सरलेलें आसा आनी घोव बायले मदें जोरी तर बरें ना फामिलीन आख्खीच फामील हालता प्रितीच्या बाबा भणीनो आयज घोराब्यांचेर आमी नियाळ करता आसतना बागीवन जो हांव पावलो दुसरो तो आमकां एक स्पश्ट संदेश दिता तो म्हणटा फॅमिली इज द बेजीक स्कूल द बेजीक स्कूल मुळावी शाळा म्हणटा ती आमची फामील त्या शाळेन आमी जायते शिकता कोडे मॅथ्स हिस्ट्री सायन्स आमी शिकोना पूण जिवितान पळय कितें गरजेचें फुडाराक पळय कितें गरजेचें तें थंयसर आमी शिकता टेस्ट एग्जामी फकत इस्कॉलान आसता पळय त्यो न्हू जिवितान व्हडली एग्जाम दिवपाची पडटा आमकां पूण जरी तर फामिलीन ही सगळी शिकवण भुरग्यांक मेळत जाल्यार फाल्यां जेन्ना ही परिक्षा तांच्या जिवितान येता तेन्ना आमची भुरगीं सांडची नात तरणाटीं सांडची नात आयज जायते फावटी भुरग्याक फाटीं लागतात आवय बापूय बेबी बाबा वचा तुमी स्विमींग क्लासीक म्युजीक क्लासीक आनी कराटे क्लासीक एकदम बरें इस्कॉलाक ट्युशनाक इस्कॉलाक सान येयले ट्युशनाक एकदम गरजेचें कांयच पर्व ना पूण दुसऱ्यो वस्तू पळय गरजेच्यो आहा आवय बापायन जें कितें भुरग्यांक सांगोंक जाय तें मात सांगोंक विसर नाकात ह्यो एग्जामी काबार जातल्यो पूण ती एग्जाम मागीर येता जिवितान प्रितीच्यानो आयज घोराब्या विशीं नियाळ कोत्ता आसतना हें थोडोसो नियाळ कोचो असो दिसलो म्हाका सान आंतोन आमकां देख दिता सुरवातेक सांगलेलें हांवें कोशाची खबर कोण भाशेन सान आंतोनीन तो मोडलेलो कोसो जोडून दिलो पळय तो आयज आमचे मोडलेले कुटूंब मोडलेले घोराबे आमी सान आंतोनीची उजीर आमी दवरुया घोडे तुमी जायत्या जाणांक वळखता आसतलीं तुमच्या शेजाऱ्यान तुमच्या सोयऱ्या मदेंच फामिली बऱ्यो चलनात आयज केरीतपणी त्या घोराब्याचो उगडास आमी करुया ह्या मिसार तांचे पासत आमी मागुया सरेंडर करुया तांकां आमी जेजू मुखार सान आंतोनीची केरीज मोजो तांकां आमी मागुया आयज आमकांच आमी विसर दिया तांचो उगडास आमी करुया आनी हे सगळे घोराबे एकठांय जावन आमचो क्रिस्ती कुटूंब घोट जावंक खेरीत देवाचें बळ देवाची कृपा ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान आमी मागुया